म्हजो नांव विवेक चौधरी. हांव नवे कक्षेंत शिकता. म्हजे रोल क्रमांक 26. म्हजे स्कुलाचो नांव दामोदर इंग्लीश हाय स्कूल आसा. मोगरे हे गोंयचे अधिकृत राज्य फूल आसा. हाचो सुवास खूब वर्ल्ड कपाचो आनी ओडल्याचो आसता. ही फुलां चड करून धव्या रंगाची दिसतात. गोंयच्या बायलो मोगऱ्याच्यो सोबीत हातो माळटात. देव पुजे खातीर मोगऱ्याचो फुलां चड मान आसा. सुगंधी तेल आनी परफ्यूम करपाक हाचो उपेग जाता. हे झाड चड करून पावसाळ्यांत खूब फुलता. मोगऱ्याक लागून पुराय आंगण सुगंधीत जाता. लग्ना कार्यांनी हाच्या गळ्यांत व्हड मांडणी आसता. हे फूल शांतताय आनी पवित्रतायेच्या प्रतीक आसा. गुलाबाच्या फुलाचो रजो अशें म्हणटा. हे फूल मोग सोबीतकाय आनी उमेदीचें प्रतीक आसा. गुलाब तांबडो, हळडवो आनी गुलाबी रंगांत मेळटा. हाच्या झाडाक ल्हान व्हड तिखट कांटे आसता. गुलाबाचे उदकांनी गुळखंड हाचे पासून तयार करता. सणाची सोबीतकाय वाडोवपाक गुलाबाचो वापर चड जाता. हे फूल सगळ्याचे मनांत दर्शनी. हे फूल तांबड्या रंगाचे आनी सोबीत आसता. हे फूल चड करून गणपती देवाक कोपता. हाका मदीं एक लांब आनी ओंडल्याची दांडी आसता. केंस बरे जावपाक दसणीचें तेल लाय. झेंडू हे फूल हळडुव्यान वे नारंगी रंगाचे आसता. दसरो आनी दिवाळी दिसांनी हाचो वापर चड जाता. घराचें तोरण आनी गाडी सजोवपाक हे फूल वापरता. कमळ हे भारताचे पवित्र राष्ट्रीय फूल आसा. हे फूल तळ्यांत आनी चिखलांत खिलून वयर येता. चिखलां आसून लेगीत ते पवित्र आनी सोबीत उरता. कमळ हे लक्ष्मी देवीचे आवडटे आसन आसा. आंबोली हे गोंयचे संस्कृतायेचे एक सोबीत फूल आसा. हे फूल बारीक नारंगी आनी हळडुव्या रंगाचे आसता. सूर्यफूल हे घट आनी व्हड आकाराचे फूल आसा. हे फूल सदांच सूर्याचे उजवाडा वटेन घुंवता. हे फूल पळोवपाक खूब उमेदीचे आनी उजवाडाचे दिसता. चाफो हे सुगंधीत आनी घट पाकळ्याचे फूल आसा. हे फूल चड करून धवे वे हळडवे आसता. सदाफुली हे फूल वर्सभर सदांच फूल आसता. हे फूल जांबाळ्या, गुलाबी आनी धव्या रंगांत मेळटा. हाका चड काळजी व
उदकाची गरज आसना शेवती हे गोंयच्या बागांनी पळोवपाक मेळपी फूल आसा। हे फूल हळदिव्या, धव्या आनी जांबाळ्यांत रंगांत फुलता। देवपुजेंत आनी सुवाळ्यांनी हाचो वापर खूब जाता। ही फुलां पळोवन भुरग्याचें मन खूब खूश जाता।